कंप्लीट जावपाची आसा. ताका लागून आयज धारगळ आमचे कटनाली आयज इन्स्पेक्शन दवरलेलें आसा, कित्याक जे पळय बारीक बारीक हे आमचे गटर म्हणून नाका, बाकीचे बाकीचे रोड आनी चडशे गटराय तेंच्यांनी केल्या आनी माती थंयसरच उडयल्ली आसा आनी ती गटरां आमच्या उदक वचपाचें पासून तेंच्यांनी तें प्रोविजन दवरूंक ना. ताका लागून आयज तांकां सगल्यांक आयज आपयल्लें, आमच्या सगल्या डिपार्टमेंटाचे आयज सगळे हांगासर आसा. आयज इन्स्पेक्शन करून जाता इतले फास्ट हे लोकांक फुडें त्रास जावचे न्हू. तशेंच आयज आमच्या हे मालपी प्रोटेक्शन वॉल बांदलेले आसा, ताका लागून आयज हांगासर तांकां हांव सांगूंक सोदता कितें हे प्रोटेक्शन वॉल इन फ्युचर हांगासर ते डेंजर आसा, कित्याक फाटल्यान जो समज हे सपोर्ट तांकां मेळना आनी तो पडलो समज जाल्यार रिस्पोन्सिबिलिटी आयज ते ऑथॉरिटी आमचे तेंचे चालां आमी घेतात. ऑलरेडी बाकीचे हे आहा पळय ते आतां सगळे इन्स्पेक्शन करून आमचे भाई सर्वीस तांकां दाखयल्ले आसा. आतां इतले तेंच्यान सांगलां फास्ट आमी हॉट मिक्स करून दितले म्हणून. पावसा पयलीं जितले पळय कामां आहा तितले हांव फास्ट तेंच्या कडसून करून दितलें.